आईसो संदेश मुझे कहें हम जब मा देवाचन देने आज जेजूचा आणि आमच्या सर्वांच्या आवयचे मोदी साहेबांच्या जन्माच्या निमित्ता आचरण करून आम्ही एक कुटुंब जाऊन आम्ही हंगाचा संगता जमल्या. तशें सुकून गेली पृथ्वी, घरांत पावस उठल्या उपरांत जुवार जाता आणि नव्या जुवान भरता. तशें मरीच्या जल्मा वरवीं सांडून गेल्या संसाराक नवो भरवसो उदेता. देवान जारी करूंक आसलें सडवणीचें येवजन शेवट सोडून देवान आपल्या पुताक मरी मरीपाक मनीस जावन ह्या संवसाराक धाडलो. अशें जेजू आमच्या कुटुंबांनी जीव मरी प्राप्त जाली. मरीचें येणें जावं पावलें कुटुंबाचें देणें. आज मरयेचो जल्म दीस संभ्रमान आचरण करच्या आनी तिणें जियेली शेगुनी शेगून आमचे जिणेंत जिवंक प्रयत्न करया. ह्या भाजे दिसा सोर भुरग्यां थंय मरयेमायेचें रोप पळोवन तांकां मान आनी रक्षण मेळूं दी म्हणून मागया. कुटुंबाचें फेस्त आचरण करच्या ह्या दिसा मरयेमाय आमच्या कुटुंबाची आवय आनी शरती जावं दी. आमच्या कुटुंबान माया मोग एकवट सदांच रास करून दी. आज नव्या